बाबाजी हॉटेल आहा पळय थंय लांजेकराची शॉप आहा थंय आसा। आमी 2-3 दीस जाले म्हापशा एरियेक आमी एक हेल्पलायन नंबर दिल्लो की जे म्हापशान व्हडचे जे पोटवोन्स पडलेले आसात ते आमी पुरतले म्हणून। आनी आमी आयज तिसरो दीस हे काम आमी कंटिन्यू हातीन घेतलेले आनी म्हापशा जे इतर प्रभागान जे वॉर्डान आहा ते आमी व्हडचे पुरलेले आसा। तशेंच आमी जे लांजेकराचे वायन स्टोर आनी जे खोल्ले बाबाजी आसा पळय थंय आयज थंयचे आमी व्हडचे पुरून घेतलेले आहा। हेज्या पयलीं 1-2 दीस आमी इतर भागान करून घेतलेले आहा व्हडके। जे आतां आमचो गणपती येवपाचो दीस जी चवथ फाल्यां माटोळीचो बाजार आमचो जे लोकांक लागून त्रास जातले तेज्या खातीर आमी हे आमचे व्हडके आसलेले ते पुरून घेतल्या। सगळे कडेन व्हडके खुबशे पडलेले आसलेले जी हेल्पलायन नंबर दिल्लेले आमी त्या हेल्पलायन नंबरा प्रमाणे आमकां खूब जाणांचे फोन येयले आनी त्या प्रमाणे आमी ते करूनय दिले। आनी खुबश्या लोकांनी म्हटले की संजय बर्डेक देव बरें करूं, थँक्यू, गॉड ब्लेस यू अशे लोकांचे ताका खुबशे कमेंट्स येयले आनी त्या प्रमाणे तेणीन हे काम आपल्या हातीन घेवन तेणी स्वताच्या खर्चान ते काम करून दिल्लेले आसा। म्हणून लोकांनी खुबशे फोन येयले ताका आनी थँक्यू म्हटलेले आहा। हे चवथी पयलीं हरशीं जावंक जाय आसलेले। आतां पळोवंक गेले जाल्यार ट्रॅफिक हांगा खूब जाता, इस्कोला आसा आनी जे जाणटे नेणटे वयता खुबशे जण पडून भेणाय मोडलेले आसा। हेज्या पयलीं आमी व्हिडिओ केल्लेले आसा, हेज्या पयलीं व्हिडिओ करून कोणीन काय करूंक ना। तेज्या खातीर आमी फुडाकार घेवन संजय बर्डेन फुडाकार घेवन हे सगळे काम लोकां खातीर म्हापशा खातीर केल्लेले आहा आनी इथून फुडें तो म्हापशा खातीर आनी लोकां खातीर हो सतत आसतलो। थँक्यू, देव बरें करूं।